Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Valentin Dias. The Indian Olympic Association team will inspect the major venues for the national games during the next 2 days. Around 15,000 to 16,000 people are expected to attend the national games in Goa, says Goa Sports Minister Govind Gowde. Gowde said that this will include around 7 to 8,000 athletes and around 7 to 8,000 officials and members of the technical team. Watch. खंयचे आमी वेन्यूज फायनलायज केल्ले आसात किंवा देर मे बी ऑल्सो एज पर देर टेक्निकलिटी एक्सपर्ट्स इज कन्सर्न आम्ही तदनंतर काही गोष्टी करतले आणि नंतर 7 तारखेक वी आर गोइंग टू कम आउट विथ द डिटेल वेन्यूज अँड द ओव्हरलेस प्लेसीस जे आसात ताचेर आमी फायनल करतो. इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी जाला आसा ऑलरेडी इन्फ्रास्ट्रक्चर इज रेडी आसा. फक्त ताका कितें करपाक जाय तेजी सजावट कशी करपाक जाय ताका आमकां स्टेज उबारपाक जाय ताका आमकां खंय तरी कितली सायज बाय प्रॅक्टीस आमकां वेन्यूज जाय तेजे पॅरलरीस आमकां जाय ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी रुबरेशा आमकां आज तयार करपाक जाय आणि ह्यो ज्यो सजावट जी आसतली ती 2 महिने 3 महिने असं म्हणल्यारूच आमी ते रेडी करतले. कितलें इम्पॉर्टन्स गोंयचें स्वप्न आनी गोंयकारांचें एक स्वप्न आहा. हे स्वप्न आदरणीय आमचे आदले मुखेलमंत्री त्याच प्रमाणे बाकीच्या सगळ्यांनी भरोसो प्रयत्न केल्लो आशिल्लो. जर 15 आमची हे जावपाक आसले तरी आसतना जवळ आज 8 वर्स जावन गेल्ले आसात आणि इट इज अ प्राऊड मुवमेंट टू द गोवा आणि आमच्या गोंयकारां खातीर की नॅशनल गेम्स सगळे वेगवेगळे डिसिप्लिन्स जे आसतले त्या डिसिप्लिनाचे खेळ पळोवपाक मेळटलो. आमच्या गोंयच्या तरणाट्यां खातीर एक उर्बा एक मोटिवेशन आसतलें कारण प्रत्येक भुरग्याक दिसता की आपूण खेळा मळाचेर परजळचो आणि प्रत्येक हे खेळ जो पर्यंत पळयना आणि त्या भुरग्यांनी कशे तरेचे एफर्ट घेवन आज आपूण मुखार गेल्लो आसात हे जो पर्यंत तांकांय थोडेशें इन्स्पिरेशन मेळना तो पर्यंत हे कांय गोष्टी जावपाक जायना आणि म्हणूनच गोंया खातीर ही नॅशनल गेम्स ह्यो खूब म्हत्वाच्यो आसा. ते अजून पर्यंत कांय ना. ते इन्स्पेक्शन ज्यो काही गोष्टी जाल्ले आसा त्याचो रिपोर्ट आमी फायनल सगळ्यो काही गोष्टी जाल्या नंतर आमी लिस्ट करतले कितें ऍड करपाक जाय कितें आमकां फाल्यां सकाळी आमी एक सिलेक्टेड वेन्यू आसा एज फॉर आमच्या माहिती प्रमाणे आमी रिस्पेक्टिव्ह द डिसिप्लिन जे आसा ते ऑलरेडी आयडेंटिफाय केल्ले आसात. आमचें काम जें आसा फक्त आतां तांकां तें दाखोवपाचें आणि तांचे कडल्यान तांचे एक्सपर्टीज येतले तांचे टेक्निकल टीम येतल्यो त्यो आतां येवपाना. दॅट टेक्निकल टीम इज गोइंग टू कम ओनली आफ्टर 5 to 6 days एज पर देर टाइम टेबल इज कन्सर्न आणि तदनंतरूच आमी ते फायनलायज करतले. आणि कितें म्हणटा पळय तो you said you will get national games. It was a challenge for you, got it. Yeah. So what are the things left? बारीक कामां कितें उरल्या ऑलमोस्ट तुमी 80-90% रेडी आहात. नो आमी एज फार एज इन्फ्रास्ट्रक्चर हांवें तुमकां ऑलरेडी द डे आय हॅव शोल्डर दीस रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द स्पोर्ट्स अँड युथ अफेअर्स हांवें तुमकां ऑलरेडी सांगिल्लें की बाय डिसेंबर वी आर गोइंग टू रेडी. आज त्यो काही गोष्टी कमिटमेंटा प्रमाणे सगळ्यो काही गोष्टी आसात. फक्त आता कशें आसा घर आमचे कडेन सदांच आसता पण जेन्ना घराक तुमचे काजार जाता किंवा एक कबूल जाता किंवा खंय तरी लग्न जाता जाल्यार आमी घर रंगयता न्ही तें काम उरिल्लें. Clinton D'Souza for Herald TV. At several places across the state, underground cabling and road work is going on, which is causing a lot of problems for the locals and the people living in those areas. Today we will show the plight of the people living in Parse village. Speaking to Herald TV, locals from Parse village highlighted the issues they are facing due to underground cabling work. Today our village is covered with dust. Our family members are sick due to the dust, says the locals. Watch a special story covered by reporter Prasad Polji. Many places across the state are witnessing underground cabling and road works. Today in this special story, we will show you how the people in Parse are facing problems due to underground cabling work. They have alleged that their village is no more green but dusty. Entire village is covered with dust. Family members are sick due to the dust. They demand hot mixing and immediate repairs. Watch this special cover. नमस्कार, माझे नाव गुरुदास पांडे. एक पारसे गांवचो हांव नागरीक जावन आसा आणि अशें दिसून येता की सबंद पारसे गांवान जे अंडरलायन इलेक्ट्रिसिटी लायन जी केल्लेली आसा आनी ते रस्त्या खातीर रस्ते जे आसा ते फोडलेले आसा आनी ते रस्ते फोडले कारणान सबंद झूळ जी आसा ती घराघरांनी घुसता. सबंद वाटेर ती स्प्रेड जाल्लेली आसा. लोकांच्या दुकानांनी घुसलेली आसा आणि म्हाका दिसता एकंदर सबंद पारसे गांवांत धुळीचें साम्राज्य निर्माण जाल्लेलें आसा. म्हाका दिसता फाल्यां सकाळी धुलीवंदना आतां आयिल्ली आसा तेच्या पयलीं ही धूळ आमकां खावपाची पडटा काय ना अशें म्हाका दिसता. एक रस्ते जे फोडले ते रस्ते फोडले कारणान सबंद धूळ ही आमकां खावची पडटा. गाडयेन वयता आसतना आमकां सबंद धूळ आमच्या आंगार बसता
आनी सबंद आमी कामार ती धूळ घेवन वयता आनी ते खातीर जे तरेन रस्ते फोडले न्हू ते तरेन सबंद गाडयेचे आमी सायडीक दवरता घराच्या फुड्यान तेंचे गाडयांचेर सगळी धूळ बसलेली आसा. शॉपां प्रत्येक शॉपांनी सबंद धूळ घुसलेली आसा म्हणून लोकांनी प्लास्टीक कवरिंग शॉपांनी घातलेली आसा ती सोडून दी. परत आमच्या घराघरांनी धूळ जी आसा ती घुसलेली आसा. लोक शीक पडले ह्या धुळीन आनी अशा तरेन धुळीच्या ह्या साम्राज्यान आमी कशे जगतले हें आमकां काही कळना. म्हणून मागता ह्या सरकारा कडेन किंवा यंत्रणे कडेन की तेंच्यांनी बेगीतल्या बेगीन जे रस्ते फोडले ते काहीतरी तुम्ही पॅचिंग करा, एक कॉन्क्रिटीकरण करा किंवा डांबरीकरण करा, थोडे पॅचिंग करा जेणे करून आमकां जी धूळ जी आमी खातो ती खंय तरी कमी जातली आणि लोकांक जे त्रास जाता ते आमकां कमी जातले. पण घरान आमच्या धुल्लो वाचान आमच्या भुरग्या बाळाक थंडी खोकली दुयेंसां जाली. हो सरकारान सबंद रस्तो खणान घातला त्याच्या वक्तार ही काय काळजी घेयना सरकार. त्याच्या वक्तार आमी गंभीर पडटली आमकां वायटा जातली सरकार आमची काळजी घेतलो. त्याच्या वक्तार बेगिना काहीतरी सरकारान ही काळजी घेऊन काहीतरी ह्या रस्त्याचा करपाचा. तेव्हा सगळ्याक दामार घातल्यात, किडेतला दुरुस्ती केल्यात पण हयसर कांयच केल्यात ना तुम्ही. घरांतल्यान इतक्या जैतले जाल्यार सगळ्या जेवणांतल्यान धूळ म्हणजे आमी आतां कशी जगपाची. रस्तो तुम्ही फोडल्यात पूण त्या रस्त्याची तुम्ही काय काळजी घेतल्यात ना. मोरजे तुम्ही कार्निवाल केल्यात थंय बी तुम्ही बिरो घातल्यात, दामार घातल्यात आणि हय लोकांनी काय धूळ खावपाची. आमची भुरगीं बाळां सगळी जोरान शीक पडली हे धुळीक लागून. आमी आतां सांज सकाळ झाडतो ही धूळ ती आमकां झाडून आमकां आतां ही दुयेंसां जाली. त्याच्या कारण काहीतरी आमची ही काळजी घेवपाची आणि हाय काहीतरी पूण तो बिरो घालून सारक्या करपाचा, दुरुस्ती करपाची म्हणा. Surya Prasad Pochi for Herald TV. Huge drama and protest was witnessed at Moira, where the installation of a mobile tower was going on. Locals came out and stopped the installation and said they don't want such a tower and will not allow any more mobile towers in the village. Watch. Huge drama witnessed in Moira on Sunday after installation of mobile tower was going on in Moira. Locals came out and stopped the installation and said that they don't want and will not allow any more mobile towers in the village. Watch. म्हजें नांव बॉस्को, हांव एंटनी ऑफ मोयरा कम्युनिटान. म्हाका मार्शलान फोन मारलो की हांगा टावर घालता म्हणून ताका लागून हांव आयलो. हेंच्या लागीं म्हणटाले तुमच्या लागीं परमिशन आहा म्हणटा. कोणें दिला तुमकां परमिशन? PWD. कोण गेल्यार थिंगा एक्झिक्युटीव इंजिनियर पेरेरा म्हणून कोण आहा हांगासर तेणें ताका परमिशन दिलां हांवें. आनी एक कॉपी पंचायतीक पावयल्या, सरपंच येता हांवें सरपंचाक आपयला आनी कॉपी टू प्रिंसिपल ऑफ गव्हर्मेंट स्कूल. हांगा 20 वर्सां जालीं हें गव्हर्मेंट स्कूल बंद आहा. हें टॅक्निकल स्कूल कितें चलता तें गव्हर्मेंटान घेतलें चलोवपाक पूण हो जागो आजून पर्यंत कोमिताच्या नांवान आहा. तेंच्यांनी परमिशन घेवंक जाय कोमिताच्या लागचें. कोमिताचें परमिशन घेनासतना कोण टावर घालूंक लागले आनी आमचो गव्हर्मेंट कितें करता हेका लागून? खंयच्या खंय उठता ते सुटला टावर घालता. एक्झिक्युटीव इंजिनियर येयलो म्हणटा, सर्वे केली आनी गेलो. तो फाल्यां म्हाज्या घरान येतलो, म्हाजे थंय काडटलो आनी टावर घालतलो म्हाज्या फुडल्यान. थंय घालूं येता हें परमिशन आहा ताका रायट कसलो आहा? तो पेरेरा म्हणटा ताका हांव आपयतालो हांगासर आपय म्हण सांगलें ताका. त्या अजून आपयना ताका. आनी तुमचो कोण आहा एक्झिक्युटीव इंजिनियर ताकाय आपय म्हण सांगलें. हे गांवचे लोक आहा ते तुका सांगतले हांगासर कोणाकूच परमिशन ना पयले टावर घालपाचें म्हण. हातून आमचे हातून घेतला ग्रामसभेक घेतला ते कोणाक टावर घालूंक दिना. हे आयल्यान जबरदस्तीन टावर घालूंक सोदता. हो येवन लोकल पळय होतो कोण उबो आहा न्ही ते तेजेर घाल्ले. तो सांगता आमच्या लोकलाक हे कर खंय हायकोर्टाची स्टे ऑर्डर हाड खंय. ते बी संडे आनी आयतारा संडे को काम करने को किसने दिया? शेनवार आयतारचे काम करतात. हय आयतारचे स्टे मागतात ते खंयच्यान हाडपाचे तांकां आयतारची स्टे. कोर्ट खुल्ला रहता है. संडे काम करता म्हणजे तांकां चोरयांनी काम करप जालें न्हू. पंचायत काय ऍक्शन घेयना हेचेर? ना वॉर्ड मेंबर येवन गेले येयले आनी गेले आमकां नोटीस पावोंक ना म्हणटा. सगळे पावल्ले आसता रे. एक फातर हालोवपाक जायना हांगा कोणाक आनी येदी व्हडली JCB घालून काम करता. कशें जातले ते? सो आता इल्लीगल टावर हांगासर चालू असलो. परमिशन कोमिनाचे घेवंक ना. आतां हे लोक आमकां मेन कळोंक जाय हेका कोणें एलोकेट केला हो जागो. हू हॅज एलोकेटेड द प्लेस टू देम ओवर हियर? अरे कोमिनाची जागा दे हॅड गिवन इट टू प्रायमरी स्कूल. आनी फॉरगेट प्रायमरी दिस वॉज फ्रॉम पोर्चुगीज टायम. इस्कॉलाचे आवला म्हणटाले हेका पुर्तुगेज टायमा आयले हांगासर लायसियम शिकयताले पुर्तुगेज शिकयताले.
तुमची जाल्यो. तुमची मागणी आता किती आसा? हांगा टावर घालपा तुम्ही आमचे परमिशन घे पयलीं न्हू. रेजिडेंट सांगता ते तुम्ही कोर्टाची ऑर्डर हाडात. अरे लोकांक नाका ऑब्जेक्ट करतात म्हणून आम्ही हांगा उभे आहात. हांगा लोक लागीं आहा मरे 5G घाले का कॅन्सर जाता मरे लोकांक. Everybody requires network is the must, but we are not seeing. But it is in school premises. We object to it totally. स्कूल हे चालू आसा का बंद आसा? ना बोना बंद आसा सध्या ITI चालू आसली. ITI चालू आसा. आपके पास लीगल परमिशन है? Prakash Kadekar for Herald TV. Goa is all gearing up to celebrate the traditional festival of Shigmotsav. Today in our special series of Street Voices, Herald TV spoke to several people to know what they think the problems holding Shigmo parade in Panja will face due to the dug roads. We leave no stone unturned to get to the concerns of the people and the issues they want to raise. It's your voice on your platform, Herald TV. तिंगा नको कसो बरो रावतलो बिकॉज ते सारके रोडार आहा पत्री तूं म्हणटा पळय तिंगा ट्रॅफिक जावचें ना जावचें लोकांक उबो रावपाक तिंगा उबो रावपाक दोनी सायडीन कशें ना पायपा ब्लॉक आहा एक तो ब्लॉक सोडले सगळे कडेन कशें लोकांनी समजूंक जाय न्ही डेव्हलपमेंट जाल्ला तेन्ना तुका समजपाक दोनी सायडीच्यान बसूंक उबे रावंक मेळटा हॉटेल केडी आहा ती सायड आहा अर्धान सरस्वती मंदिर आसा थंय लोक रावता प्रॉब्लेम आसा हो तसो सॉल्व जावचोच ना तो म्हणटा तशें 8 दीस अजून आसा आमी सारके पुलिसेकडे बसू सारके मीटिंग घेवन आमी मेयराचे हेल्प करूया सगळे लोकांक किंवा पुलिसेक घालनाका कितें पॉइंट इज वेल टेकन गुड सजेशन लेट अस सिट टुगेदर एंड डिसाइड ओके तुम्ही अनेक सांगले की जे प्रायस डिस्ट्रीब्युशन आसतले ते नेक्स्ट डे केन्ना तरी करतले म्हणून पूण डिक्लेअर रिजल्ट त्याच दिसा करतले काय ते मागीर करतले रिजल्ट दुसऱ्या दिसा डिक्लेअर करतले रिजल्ट दुसऱ्या दिसा प्रायस डिस्ट्रीब्युशन करपाक मेळना कितें सांगपाक लेट जाता आनी त्या दिसा सगळे जाण थंय उरना सगळे घरा वता आनी प्रायस डिक्लेअर केल्यान ते मनीस घेवपाकूय येना सो एप्रोप्रिएट डेट घेवन ऑल पे करून आमी ते आतां 2-3 वर्सां तेच आमी वेवस्थीत करता सो प्रॉब्लेम येता इंडिव्हिज्युअली आसता एक्सपेक्टेड कितले फ्लोर्स बी तुमी केल्या हाली आमकां कितले येता 15-20 येता गेल्या वर्सा 19 फ्लोट आयले 8-9 रोमटामेळ आयले आनी 6 लोकनृत्य आयली 25 दोन्ही गटान सिनियर गटान आनी ज्युनियर गटान पोरू मारे कमी आशिल्ले बिकॉज मातशें म्हाका दिसता की वाडटले म्हणून कित्याक पोरून इतलो कोविड हें जाल्लो खूब जाणांचें प्रिपरेशन जावं नाशिल्लें 10 वाजता संपणार का कारण ते कधीच 10 वाजताच्या वेळेपर्यंत संपत नाहीत ते कधीच काय होतं सी दे वॉन्ट एव्हरीथिंग इन लाईट ते इतले बाबडे त्रास घेता पण कशें आसा इट इज ऑल्सो डिफिकल्ट फॉर अस टू मॅनेज बिकॉज देर इज अ रुलींग न्हय दॅट यू कांट गो बियॉन्ड 10 o'clock सो वी विल हॅव टू एन्श्युअर की 10 वाजता पण ते येवंक जाय ते येना ते म्हणटा की आमी इतलो त्रास काडून त्या लायटीन इतलो त्रास काडटात तांकां इतलो खर्च आसता ते डेपिक्शन करपाक तांचे एके वटेन पळयलें तांचेंय खरें कित्याक त्या लायटी शिवाय ते बरें दिसता Prasad Polchi for Herald TV. A house in Kolva belonging to the Fernandez family and situated near the Kolva church was gutted in a fire in the wee hours of Saturday. The sleeping family immediately escaped after the neighbors alerted them. A house in Kolva belonging to Fernandez family and situated near the Kolva church was gutted in fire. During this incident, the family was sleeping and immediately escaped after the neighbors alerted them. Well, all the belongings in the family, including children's school books, clothes, jewelry, household appliances, furniture like TV, fridge, bed, tables, as well as their 2 bikes were gutted in fire. The family has suspected of foul play and have lamented that they have not only lost everything, but their livelihood are also affected. The family hopes for the government will help them and also help them to rebuild their lives. Watch. So कोलवा आमकां रातचे 12 जावन 8 मिनटांनी कॉल आयिल्लें कितें हावस कॉट फायर म्हणून कोलवा फर्स्ट वॉर्ड नियर चर्ची लागीं सो इमिजिएटली आमी टर्न आवट केलो आनी टर्न आवट करून थिंगा आमी पयलें हे घराक उजो लागलो ती उणवटी आहल्यो तुज्यो मातयेच्यो आनी
रेफ्टर रिप्सांच्यो आनी टायल्स. सो उजो भायल्यान सावन असो दिसता उजो भायल्यान सावन येयला कित्याक भायल्यान 2 गाडयो आहले. भितर वचोन सगळ्याक तो चड फ्लेम जाली ती भायल्यान सावन. सो गाडयांक 2 लागले ती. सो गाडयान सावन ते फ्लेम फास्ट लागलो तो. सो आनी तो रेफ्टर रिप्सान रावन सारको भितर गेलो. सो भितर वचोन तेंचे सगळे बॅड्स, TV, फ्रीज तेंचे लागीं आहले दोगांयचेय. कपडे, सोफा, टेबल्स जितलें तें आहलोलें पळय ताका हीट जावन ताका तो पेट घेतलो. सो दोगांक इतलें लॉस जालां. तांचें भांगारूय आहलें ती सायडीन आनी ह्यो सायडीन आहा तेंचे फॅमिलीची ती फॅमिलीचीच तें. एक सायडीन आहा म्हळ्यार तें अटॅच ना, तें सारकें न्यू काडलेलें आहा. सो तेंगे तें ताका पावोंक ना आनी ते सायडीन तेंचे एक स्ट्रेचाक ते वचोन भायल्यान पावोंक ना. तो एकलो भाव ते कांय जावंक ना आनी हे 2 जाण भावांचें सारकें लासलें सगळें. कितली गाडी लागली? गाडी आमी दोन गाडयो व्हेल्ल्यो. 2 गाडयो हें करून कित्याक तें एक पार्ट भितर गेलो. भितर सगळें हें जालें तें काडूंक पडटा. धुंवर येत रावता. कपडे वच पडलो तो काडलें. सेपरेट केल्या शिवाय तो उजो पालो ना. तो ही तशीच उरता. सो सगळे 2 गाडयो आमी यूज केली. It's Aditya Bidre for Herald TV. The Bloc Congress from Shioli began the Bharat Jodo Yatra from Shioli on Sunday. Speaking to media, the Congress leaders also criticized the BJP over inflation, unemployment and other issues. ह्या प्रोग्रामाक काल आमचो तेरेकॉल प्रोग्राम स्टार्ट जालो मांद्रे. मागीर सांतांद्रे काल जाली पब्लीक मिटिंगेचे हितून. आनी आयज आमी धाकटोसो प्रोग्राम आमच्या वर्कर्सांचो दवरला जे घराघरांनी वयतले आनी हो प्रोग्राम वाडत वयतलो प्रत्येक कॉन्स्टिट्युन्सींत. हो प्रोग्राम जो राहुल गांधीन भारत जोडो जी 3800 किलोमिटराची वॉकिंग हे केल्ले लोकांक न्ही जोडपाचे, लोकांची मनां जिखपाची. कारण आमची जो देश हा तो सगळ्या सेक्युलर आहा आनी तितून डिवायड करपाचें काम ह्या सरकारान केल्लेलें आसा. त्या खातीर हो हात से जोडो प्रोग्राम आसा तो लोकांचे कनेक्ट जे आमी सुद्दां कितें चुकी केल्या काँग्रेस पार्टीन ती सुद्दां चुकी आमी मान्य करून लोकांचे समजूतदार. कारण लोकांक खबर आहा की काँग्रेस पक्ष आसा पळय तोच कितें तरी करूं शकता. आनी जे इश्यूज आहा म्हारगायेचे दरा तुमी आयज सिलिंडर वाडला, बाकीचे गजाली वाडल्या, उदक ना. आमची स्पेशल म्हटल्यार ह्या मुवमेंटान आमी म्हादईचो जी फुडें आमी प्रोग्राम म्हादईची रॅली प्रत्येक घराघरांनी पावयतली तितून त्या हितून आयज आमच्या वांगडा आसा पार्टी प्रेसिडेंट श्री अमित पाटकर, तशेंच डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट विरेंद्र शिरोडकर, आमचे आदले मंत्री आदले शिवोलचे आमदार आमचे चोडणकर बाब, तशेंच ब्लॉक प्रेसिडेंट पार्वती, मागीर आदले ब्लॉक प्रेसिडेंट आमचे कोचरेकर बाब, ॲडवोकेट रोशन आनी बाकीचे तेंचे सगळे कार्यकर्ते. आमची स्टेट महिला प्रेसिडेंट बिना नायक आसा. आनी प्रत्येक जशे जशे लिडर टायम मेळटलो तशे तशे लिडर आमचे जॉयन जायत वयतले. आयचो प्रोग्राम आहा तो आमी आयज बाजार आसा तेन्ना आमी ह्या लोकांनी सगळ्या राजूतले कारण तांकांय खबर आहा म्हारगाय खंय वाडल्या, कितें वाडल्या आनी तेंची मनाय आमी विचारून घेतले. आनी असो हो प्रोग्राम आमी प्रत्येक नॉर्थाक ऑल 20 कॉन्स्टिट्युन्सी तशेंच सावथाकूय 20 कॉन्स्टिट्युन्सी दवरला. एक 1.5 म्हयन्याचो प्रोग्राम हो प्रत्येक घरामधून चलतलो. पूर्ण गोंयभर कालच्यान आमी मांद्रे मतदारसंघांतल्यान चालू केला. काल सांजे तशेंच सांतांद्रे एक मिटींग आशिल्ली. आज आमी शिवोलेच्या बाजारान आसात. ह्या कार्यक्रमाचो उद्देश म्हणल्यार जे आमचे लिडर श्री राहुल गांधींची भारत जोडो यात्रा फ्रॉम कन्याकुमारी टू काश्मीर जवळपास 4000 किलोमिटराची जी यात्रा केली आणि त्या यात्रेन तांणी ते सदांच म्हणटात की एज पर आमचे कॉन्स्टिट्युशन इंडिया इज अ युनियन ऑफ स्टेट्स. म्हणल्यार डिफरंट राज्य, डिफरंट भाशा, डिफरंट जातीचे लोक सगळ्या ह्या देशान रावतात. आणि जे 4000 किलोमिटरान तांणी आपल्या यात्रेक जे अनुभव जे घेतले ते तांणी एक पत्रान आपले बरयल्ले आसा. काँग्रेस पक्षाचो उद्देश आसा की हे तांचे जे राहुल गांधीचे जे पत्र आसा ते प्रत्येक गोंयकाराच्या प्रत्येक घरान हे पावतले. तशेंच गेल्ली 9 वर्सां भारतीय जनता पार्टीन जे आश्वासनां दिल्ली, जी फुटींग आश्वासनां दिल्ली
ते मागीर 15 लाख जावं वर्साक 2 कोटी जॉब दितले म्हणून सांगिल्ले. म्हारगाई इन्फ्लेशन जे आमी रिड्यूस करतले हे विविध जे मुद्दे आसात ते एक चार्जशीटाच्या रुपान आमी प्रत्येक गोंयकारा कडेन पावोवपाचो हो प्रयत्न आसा. आणि हात से हात जोडो अभियानांतल्यान म्हणजे प्रत्येक वोटर प्रत्येक घरान व प्रत्येक मतदारसंघातले ब्लॉक कमिटी आणि थंयचे ब्लॉक प्रेसिडेंट करतले. आज शिवोलेच्या बाजारान आमी जे चार्जशीट आसा बीजेपीचे ते आणि राहुल गांधीचे लेटर हे प्रत्येक वोटरा मेरेन पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. Prakash Kadekar for Herald TV. The opposition parties have lashed out at the Goa government for curtailing this year's Goa Assembly budget session from 5 days to 4 days on the pretext of Ram Navami festival from 30th March. In January 2023, the winter session was only for 4 days while the previous monsoon session was shortened to 10 days. Ideally, a budget session should last for at least 21 days. It shows scant respect for answerability to the people, and the government is scared of the opposition and is running away from the Madai issue. A whooping 62 demands of the budget will be tabled and passed in 4 days. Listen to their reactions. Basically, I condemn this move of this government to curtail the session from 5 days to 4 days. This is a murder of democracy. Basically, in the BAC, जे Business Advisory Committee जी meeting जाता, या meeting we will raise this issue. We had given our objections in the past. This government doesn't have the will and they are rattled by the opposition. That is why they are using these sort of tactics to curtail this assembly session. I request the Honorable Speaker to intervene into this matter because it is a very serious matter. We as opposition MLAs or every MLAs, our rights have been curtailed. I request the Honorable Speaker to look into it. We will raise this into the BAC meeting and all the voices and all the issues of Goa and Goans we will raise as one opposition and unitedly we will raise all these issues. Budget session curtailment. You are speaking about that. What is budget? What is session? हेजेर पहिले समजिका आसपाक जाय. बजेट म्हणल्यार जे डेली लोक टॅक्स भरता, सकाळी उठल्या पासून राती न्हिदोंक वयता ते पर्यंत टॅक्स भरीत आसता. कित्या ना कित्याचेर टॅक्स भरता. ते पयशे एकठांय करून 25-30 हजार करोड हो गोंयचो सरकार लेजिस्लेचराचे म्हणजे विधानसभेन हो पयसो कसो मोडपाचो, कसो येतलो अदमास आनी कसो मोडपाचो हेका म्हणटा बजेट. हें ताणें विधानसभेन दवरूंक जाय. आतां तेका डिस्कशन करपाक थोडो तरी टायम लागूंक जाय. टायम लागताच. रोखडे 4 दिसां भितर हें सगळें जायना. आनी हाजे पयलीं अशे खूब फावटी प्रयत्न जाल्ले तेन्ना हेच BJP ऑपोजिशनान आसतना व्हडलो बोवाळ घाली सेशन कर्टेल करता म्हणून. पूण कितें आतां हे सगळे इन्स्टिट्युशनल फ्रेमवर्क जे आसा ते ह्या सरकाराच्या राज्यान इन्स्टिट्युशनल फ्रेमवर्क कॉलेप्स करून उडोवपाक सगळे वाटेन एक अटॅक जायत आसा. ते आमी पळयता. तांकां दिसता आसतलें सगळें आमचेच, ऑपोजिशनूय आमचेंच, रुलींगूय आमचेंच. खरें म्हणजे इवन रुलींग पार्टीचे MLAन हेजेर निशेध मारपाक जाय आनी उलोवपाक जाय. फ्रेडी फर्नांडीस and Sagun Gowde for Herald TV. Navyug Niketan School in Miramar on Saturday organized a science exhibition. The theme for the exhibition was The True Colors of Science. The students of class 1st to 9th displayed their scientific projects, models and experiments based on their classroom learning. The science exhibition was aimed to kindle a love for science in students and provided them with a platform to display their talents. Navyug Niketan School Miramar on Saturday organized a science exhibition. The theme for the exhibition was The Colors of Science. The students of class 1st to 9th displayed their scientific projects, models and experiments based on their classroom learning. The science exhibition was aimed to kindle a love for science in students and provide them with a platform to display their talents. Working model of an escalator which is powered by a motor. So you must have seen escalators mostly in malls. So now I'll explain here its mechanism. So here there is a battery which is connected to this switch. Then the connection continues from here to this motor, DC motor. So then there is a pulley which is attached to this DC motor which rotates on the power of this battery.
So, and there is one more pulley here, and a belt connects these two pulleys. So when this pulley rotates, the belt also rotates and gives movement to this pulley. Then this is attached to a shaft on which this roller is placed. Then here down again there is a shaft on which this roller is placed. So here this is called the idler pulley, because when we place a conveyor belt on the two pulleys which contains the steps, the conveyor belt moves with the force of this pulley, which takes the help of this rotator, and then it gives force to this pulley and moves upwards or downwards. So I'll just show you how it goes up and down. So this is how it goes up, and this is how it comes down. Controller sends the signal into the receiver. The receiver takes power from the battery and sends it to the servos or the speed controller. The speed controller then sends the signal into the motor, which makes the motor spin. What is a transport that moves on water? Like ship, canoe and yacht. A ship is a vessel that carries people or goods all around the world. Yacht is a power vessel which is used for fun. Canoe is a lightweight vessel which carries one or two people. Lighthouse is a lighthouse that gives signals to the boat. Bureau Report, Herald TV. Naveli Sporting Club Naveli defeated Rossman Cruz Verna by 2-0 and moved into the quarterfinals of the late Afonso Aguar Memorial Football Tournament organized by Concoli Union at Concoli Ground in Concoli. But just in the third minute itself, Roseman through Cristo Di Mello should have netted, but Clinton Niso of Navelim blocked the later move 3 minutes. Later, Xavier Fernandez of Roseman moved was foiled by Roman Pereira of Navelim. Now in the 13th minute, Clinton Niso gave a lead to the Navelim side. Navelim lead by 1-0 in the first half, and in the second half, Navelim dominated the match and doubled their lead through Presley Gomes in the 45th minute, wherein Clinton Niso was the man of the match and the prize awarded in the hands of Rael Aguirre. Wherein, now in the final minute and the final whistle, Navelim Sports Club Navelim defeated Roseman Cruz Verna by 2-0 and moved into the quarterfinals of the late Alfonso Aguirre Memorial Football Tournament organized by Kunkulim Union at the Kunkulim Ground in Kunkulim. It's Ignacio Norona for Herald TV. Vasco Veterans defeated Moji Veterans 2-1 and moved into the semi-finals of the 9th Naveli Inter-Village Veterans Cup organized by Naveli Veterans at Rosary Ground in Naveli. Derek Pereira of Vasco Veterans opened the scoreline in the 12th minute, but the joy was short-lived as Anthony Fernandez equalized for Morjim Veterans in the 23rd minute. It was Derek Pereira of Vasco Veterans who netted the match winner in the 48th minute. Vasco Veterans defeated Morjim Veterans by 2-1 and moved into the semi-finals of the 9th Navelim Inter-Village Veterans Cup organized by Navelim Veterans at the Rosary Ground in Navelim. Here are the highlights. Ignacio Norona for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. For more news and alerts, please follow us on Twitter at @OHeraldGoa and also subscribe to our YouTube channel at Herald TV. Thank you and keep watching Herald TV.